आयज न्हू तुमकां हांव एक सिक्रेट सांगता की ह्या दिसान न्हू तुमी कितें करा, तुमगे कोण अशे सोयरी बी आसा खेडे गांवांनी तर तेंगे मातशें चला वचोन मातशी जाप बी करा, एक 10-15 मिनटां मातशी बसा आनी जेन्ना तुमी घरा येवपा येता पळय तेन्ना 100% तुमकां न्हू असलीं पार्सल मेळटलींच। असलीं पार्सल मेळपाक जायच तुमकां सामकें शुअर, सामकी ही पार्सल मेळटली बरें सामकी। आयज हांवें कितें केलें, हांव आयज आमगे सोयऱ्यांगे गेल्लो आनी हांवें म्हणलें ना असो येयल्लो बेश्टो जाप करया म्हणून येयलें म्हाका सांगलें असो येयलें म्हाका मातशें काम आहलें म्हाका हे सायडीच्यान ताका म्हणलें येयल्लो बेश्टो म्हणलें आतां जाप करया। जेन्ना हांव आतां घरा येवपा येतालो पळय एक 10-15 मिनटां आतां बसलो आनी जेन्ना घरा येवपा येता पळय तेन्ना म्हाका म्हणपा लागलें ओळमी थोडी मेवळे म्हणपा लागली, वर म्हणपा लागलें आनी पळय दिली। हरशीं हांव ह्या ओळम्याच्या निमतान गेल्लो बी घेवनूच गेलें हांव, म्हाका खबर आसलें मेळटलीच म्हणून। आनी तुमकां सांगता तुमी बी वचन सोडनाका, तुमगे कोण सोयरी बी आसली जाल्यार मातशें खेडेगांवांनी मातशें चला वचोन येया, सामकी मेळपाक जाय तुमकां अळमी, घरा तेन्ना दितात ती वरां म्हणून। थँक्यू फ्रेंड फूल व्हिडिओ पळयलो म्हणून। आनी जर तुमकां हो व्हिडिओ जर बरो दिसलो जाल्यार लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा।